प्रायमाचे तियात तियात्रीस कार्यावळींत प्रेक्षकांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक पाट कुशाल बुरी देवकर. प्रेक्षकांनो, तुमचो मोग, तुमची आपुरबाय, तुमचें उत्तेजन, तुमचो सपोर्ट आसा म्हूण ही प्रायम तियात्रीस प्रायम टिवीचेर तियात तियात्रीस कार्यावळ फुडें वेता. प्रेक्षकांनो, हें सगळें नोदरेक धरून आयज तुमचे भेटी काडलेलें आसा एक कॉमेडियन, एक अपकमींग, एक टॅलंटेड, वर्सटायल टॅलंटेड, जाच्या अंगान सगळीं कॉलां भरलेलीं आसा. दुवान आसतना साबार जाणांनी ताका तियात्रांनी पळयलां आसतलें आनी साबार जाणांनी पळोवंक नासतलें. पूण तरी आसतना ताची कला, ताच्या आंगान आसलेलो गूण, ताच्या आदीं एक गजाल सांगूंक जाय. हालींच्या दिसांनी जो कॉमेडियन सॅली हाचो तुमी कोणाक जाय ह्या तियात्रान तें उर्बी बोरीत आनी खोडेगांत कॉमेडी भुमिका कोत्ता. तें दुसरें कोणूच न्हय, बाय ग्लॅनी मिरांदा, आमचें अपकमींग कॉमेडियन आनी उर्बी बोरी टॅलंटेड आर्टिस्ट. प्रेक्षकांनी तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान, आमच्या प्रायम टिवीच्या नांवान ताका माय मोगाचो नमस्कार करून खुशाल बोरी देवकार दिता. नमस्कार ग्लॅनी बाय, खुशालकाय भोगली तुका आमच्या प्रायम टिवीचेर हाडून. खरें म्हणशी जाल्यार कितें आसता न्हू, जिवितान आमकां रोडूंक एकदम सोंपें आसता. हें हो म्हणटून डायलॉग कॉमन जाला आनी खुरी गजाल ती. पूण आसूंक खूब कठीण आसता, थोडे कसलेय गजालीक आसतात. पूण जेन्ना आपले आर्ट दाखोवन पालकाचेर जेन्ना एक कलाकार लोकांक आसोयता, त्या कलाकाराक तें जावन आसा एक व्हडलें देणें. कित्याक लागून? ह्याच कारणाक लागून, कित्याक आमचे प्रेक्षक जे आमचे तियात्र पळयणार सगळे येतात ते खुशाल बुरीत आसा म्हणून न्हय. खूब जाणांच्या घरान, खूब जाणांच्या जिवितान खूब टेन्शनां आसतात. आनीक जेन्ना एक कलाकार स्टेजीचेर रावून जेन्ना ते प्रेक्षकांक आसोयता, खरेंच ताचेर त्या कलाकाराचेर देवाचो आशिर्वाद आसता. हें म्हजें म्हणणें, आय डोंट नो अबाउट अदर्स. तर प्रायम टिवीचेर सगळ्यांच्या नांवान आनीक प्रायम टिवीच्या नांवान म्हज्या नांवान तुका माय मोगाचो नमस्कार करून खुशाल बरी देवकार दिता. ओके ग्लॅनी बाय, पयले सुवातेर जशें हांव हेर कलाकारांक विचारतां जल्माचो गांव म्हणजे ताचे विशीं, शिक्षण अशें म्हणिना आनी समथींग लायक इट, म्हणजे ताची जी प्रोफायल आसा जशें ताका कितें सांगू अशें दिसता आपले विशीं. पूण त्याच बाराबोर पयलोच प्रवेश कसो जालो कोंकणी माचयेर वो कोंकणी मळार, कोंकणी तियात्रांच्या मळार, हें जाणा जावन घेतलेलें चड बरें आसता. म्हाका जाय तुवें सांगलेलें. म्हजें नांव ग्लॅनी मिरांदा, मुगे दाडा नांव पिटर मिरांदा, आनी मुगे मामा नांव लुसी मिरांदा, आनी म्हाका एक भयण आहा म्हज्या व्हडली, ताका 22 इयर्स ओल्ड. आनी जेन्ना हांव धाकटें आसतना 10-11 वर्सां आसतना मुगे दाडागे हेडान आसतालें, आनी तेन्ना हांव जायत भशेन रोल कोतालें, कॉमेडी कोतालें आनी मेन रोलूय कोतालें, धाकट्या भुरग्याचो रोल बी कोतालें. आनी तेदोणा लायक म्हाका अशें करून जायती आवड जाली कॉमेडी हितून वचपाक, आनी म्हाका वीश आसलोली कॉमेडी करपाचें अशें करून. तेदोणा हांव मागीर कॉमेडी हेडां हितून कॉमेडी करपाक लागलें. मागीर आमगे हेडां एकलो रॉनी म्हणू आलो, तेणें म्हाका तो म्हणपाक लागलो तूं तियात्रां येतोलें आपणा बारा, म्हळ्यार ओके. तेदो हांव फस्ट टू डॉमनीक कारवालो गे तूं तियात्रां गेलें, आनी तेदो ताका 2-3 वर्सां कितें नाचोलें. तेदो म्हाका खुशालकाय भोगोली तेगे तियात्रां नाचपाक आनी कॉमेडी करपाक. वेरी गूड. म्हणटकूच तूं पयलेंच तशें भितर सरलें, डॉमनीक कारवालो जावन आसा एक बऱ्यांतलो बरो बरयणार, बऱ्यांतलो बरो डायरेक्टर जो स्टेजीचेर आपले तियात्र दाखयता. पूण तूं खेळांनी कोणा वांगडा, डॅडी वांगडा आसलेलो अशें म्हणटा, तुजो डॅडी खेळ काडटा, आय सी. आनी ओके, म्हणजे कार्नवालाक इस्टराक जातात ते खेळ. ओके, तूं इस्कॉलान खंयच्या शिकतालें? आनीक हांव सेंट जुड्सां शिकतालें, आनी तें जालें म्हणटकूच हांव कॉलेजी गेलें माजोड्डा, आनी लास्ट 12th केलें. ओके, एकदम बरी गजाल. कितें आसा ग्लॅनी बाय, साबार पावटी तुका घोडे हांवें पळयलां आसतलें, म्हणजे तियात्रांनी पळयलां आसतलें, बट आमकां साबार पावटी तितल्यान लक्षान उरोना. हांवें तुका हालींच सॅली असो तुमी कोणाक जाय तियात्रान पळयलें, एकदम पोट फुटोवपा सारकी. तूं तुजी बॉडी लँग्वेज जी एका कलाकाराक, एका चेडूं जावं तो चेडो कलाकार जो आसता कॉमेडी करता ताका बॉडी लँग्वेज आसपाक जाय, तुका बेस बरी आसा. म्हणटकूच जनरली सॅलीचें डायरेक्शन कशें आसा?
तेगे तो सांगोता बाय एशको कोरपा जाय लायक स्ट्रेट अवे फॉरवर्ड एशको उलोवपा जाय सारकें जापा जाप को आनी तेगे जान म्हाका जायते एडवांटेज मेळ्ळी तेणे म्हाका जायते एक्सपिरियन्स मेळ्ळो सपोर्ट मेळ्ळो हय कॉमेडी बाबतीन आनीक आनी जेन्ना ताच्या सारको एक सिजन कॉमेडियन म्हणजे एक अणभवी कॉमेडियन ताचे आता काला म्हणजे ताचे तियात्रान हा म्हणटकूच ताचो तुका भरपूर तेंको मेळ्ळो तुजी कॉमेडी करपाक म्हाका एक सांग तूं आतां खेळटियात जे आसता तातूंतय कॉमेडी आसता म्हणजे ते जमनीर जातात म्हणजे वो एक स्टेजीर जाता हालींच्या काळार तातूंत आनी स्टेजीचेर म्हणजे प्रोफेशनल तियात्रान जी कॉमेडी आसता तातूंत अंतर कितें आसता लायक हेट तियात्र आसता तितून म्हणजे आमी सगळीं एक लायक अशें को म्हणजे एक बाराबो कोताय आनी प्रोफेशनल आसा तितून सारके लोक जायतो आसता आनी लायक बरो रिस्पोन्स मेळटा लायक बरी कॉमेडी लोकां चड म्हणटो आनी उमेद येता आनी बरो करीन दिसता वेरी गूड सारकी गजाल ती म्हणजे जेन्ना तुका चड ऑडियन्स आसता आनी जो ऑडियन्स एप्लॉज दिता तेचेच आटापून आसता आनी तुका आनीकूय तुज्या आंगान उमेद येता आनीक चड कॉमेडी करूंशी म्हणटकूच जो जो डायरेक्टर जी जो कॉमेडी बरोवपी आसता तो कॉमेडीन बरयलो ताच्याकून आनीक सुबेज म्हणशें दिसता अशें म्हणून एकदम बरी गजाल पूण ग्लॅनी बाय अशें आसा की कॉमेडियन म्हणटकूच लोकांक एक फकाणेर चिडूंक कशें तुज्या लायफान तूं कॉमेडियन काय एक सिरियस कॉमेडियन तुज्या स्वताच्या म्हणजे प्राय तुज्या स्वताच्या लायफान आर यू अ कॉमेडियन ऑर अ सिरियस गर्ल लायक समथींग लायक इट बोथ म्हणटकच ग्लॅनी बाय अशें आसता की साबार पावटी एक कॉमेडियन म्हूण जेन्ना तूं स्टेजीर येताय तेन्ना कितें जाता लोक न्हू ते पर्टिक्युलर कॅरेक्टराक जावं तो मेल ओ फिमेल जेन्ना ताका स्टेजीर पळयता आनी मागीर जेन्ना तो आपलें रिएक्शन उक्तायता तेन्ना दुसरी गजाल आसता म्हणजे रिएक्शन उक्तायता ते कॉमेडियना बाबतीन आतां तूं कॉमेडी स्टेजीचेर कोत्ताय आनी स्टेजी वयल्या देंवले उपरांत तुजो तुका स्वताचो संवसार आसता तूं सगळ्याक भोंवताय गांवान भोंवताय आनी खूंय म्हणून तेन्ना लोक तुका पळोवन कितें रिएक्शन दिताय म्हाका जायते कोडे म्हण आमचे लायक तूं चोवपाक कॉमेडियन दिसना लायक तियात्रां गेलो म्हण तूं कॉमेडियन आनी तूं कॉमेडियन लायक तेश को हें ना म्हूण म्हणजे लायक सिरियस रोल कोता तेश कोन दिसोता आनी मागीर तियात्रां चल म्हणटो कॉमेडियन दिसोता म्हणटकच डिफरंसीस आसात तातूंत जर तितून तूं कॉमे अशें तूं कॉमेडी रोल मुद्दम चूज केलो तुज्या आंगान कला आसा म्हूण साबार आतां साबार पावटी कितें जाता आतां तुजें फेवरेट कॉमेडियन तुवें जॅनेट म्हणलां जेन्ना तूं इनिशियली ताका तियात्र माचेर पळयतलो तें जावन आसा आमच्या गोंयचें तियात्राचें गाजलेलें कॉमेडियन ओके आनी ताच्या सांगाताक आनीकूय म्हणजे ताच्या सांगाताक ताचे बाराबोरचे आनीकूय साबार कॉमेडियन आसात ओके पूण तरी आसतना तूं आतां जी कॉमेडी कोत्ताय आनी लोकांक आसोयताय लोकांक उर्बे बरी दुत्ताय ओके तुज्या घरान तुका तूं कॉमेडियन म्हूण कशीं पाचत्तात तीं कितें म्हणटात ती म्हूण कॉमेडी रोल बरो करता समथींग लायक इट वॉट इज द रिएक्शन इन युअर फॅमिली लायक आमगे फॅमिली म्हाका सगळीं म्हणटाय लायक तूं बरो कोता कॉमेडी सिरियस रोलाक वचून तूं कॉमेडी बरो कोताय म्हूण जायते जाणां म्हाका सांगलां तूं कॉमेडी बरो कोत म्हूण म्हणटकूच ताका लागून तूं कॉमेडी तुवें आपणायली कशी एकदम बरी गजाल आदी सांगलां ते प्रमाणे रडोवपाक वेरी इजी आसता हांसोवपाक खूब कठीण आसता आनी खरें म्हणचें जाल्यार जेन्ना हांवें तुजो हालींचो तियात्र पळयलो तुमी कोणाक जाय म्हणटकच जो कॅरेक्टर तुका जो रायटर ते कॉमेडीचो डायरेक्टर जो दिता ते कॉमेडी कॅरेक्टरान तूं घुसताय म्हणजे तूं तुज्या स्वताच्या लायफ विसरोन तूं ती कॉमेडी सारकी बेस बरी उडयताय फॉलोड ना एक्चुली नॉर्मली तुजे कॉमेडी शोज बीन तूं टिवीर केन्ना पळयताय वो आनीक बाकीचे म्हणजे कॉमेडी बूक पुस्तकां वो आनी समथींग लायक इट केन्ना वाचताय बी ना यूट्यूबाचे जायते कॉमेडी आसताय लायक तेंगे चोयता कॉमेडी लायक तीं कितको कोताय अशी तेंगे बॉडी लँग्वेज तीं कितको उलोयताय ते सगळे तेजे मोती हाडटा म्हणजे तूं स्वताची सॅल्फ स्टडी कोत्ताय जेन्ना तूं कॉमेडी कोत्ताय तेन्ना एकदम बरी गजाल ही सॅल्फ स्टडी साबार जाण करिनात पूण तूं कोत्ताय आनीक
आनी तूं कोत्ताय म्हणचे तूं फुडाराकूय कोत्तलें म्हणजे तांची बॉडी लँग्वेज तांची डायलॉग डिलिवरी आनी तेंची सोगलें फेशियल एक्सप्रेशन्स एन ऑल तें सोगलें तूं कोत्ताय एकदम बरी गजाल. आनीक एक म्हाका एक गजाल म्हणजे म्हाकाच न्हय म्हाका सगळे प्रेक्षकांक जाणा जावंक जाय. आतां तुजे पिरायेर तूं तियात्रांनी भितर सरलें, तियात्र तुवें आपणायला, तियात्र तुवें आपल्या आंगान घेतलेलो आसा, तुका मोग तुजे कोंकणी भाशेचो आसा काय ना? डॅफिनेटली आसा. आनी तियात्रांचो मोग आहा, कोंकणी संस्कृतीचो मोग आहा, आनी सगळ्यो गजाली तूं स्टेजीर रावन आपली कला तूं दाखयताय. तुजी मनान सॅलीच्या तियात्रान एक नांव आसा त्या कॉमेडियनाच्या तियात्रान तूं भितर सरले, आनी कोण कोण डायरेक्टर आसात तुका दिसता पूण तांचे कित्याक ह्या वेळार प्रायम टिवीचेर तुका सगळ पळयता, कोण कोण तुजो फेवरेट डायरेक्टराच्या तियात्रांनी तुका वचून दिसता म्हणजे आपूण आपूण तातूंत भाग घेतलेलो आपल्याक जाय अशें तुका दिसता? म्हाका वीश आहा, लायक आज सद्या हांव सॅलीगे तियात्रां आहा आनी एज फुडें म्हाका वीश आहा सॅलीगे जाल्यार तियात्रां रावपा, लायक तेगे ग्रूप इतूलो बेस्ट आनी सारको बेस्ट, लायक म्हाका इतू लायक जाला तेगे ग्रूप आनी ताका विसरोंक जायना. हय, म्हणटकच तूं फुडाराक पासून घडटा जाल्यार तूं सॅलीच्याच तियात्रांनी भाग घेवंक सोदता, एकदम बरी गजाल. सॅली जावन आसा एक दोळ्याळ मनीस, एक खालतो मनीस, एक बऱ्यांतलो बरो बरयणार, एक बऱ्यांतलो बरो कॉमेडियन, म्हजो खास इश्ट बऱ्यांतलो बरो, आनी ताच्या तियात्रांनी तूं फुडाराक मुखार सरोंक सोदता, एकदम बरी गजाल. एकल्यानी बाय म्हाका तुजे कडेन खूब उलोवंक जाय, खूब गजाली करूंक जाय. म्हाका तुजे कडल्यान तुज्या तियात्रांतलो जावं खेळ तियात्रांतलो एक डायलॉग म्हणून घेवंक जाय, एक सुवादीक तुज्या ताळ्यान कांतारूय म्हणून घेवंक जाय. पूण कितें आसता, आमी जेन्ना बॅट फुडें वतात तेन्ना आमकां एक धाकटोसो ब्रेक घेवचो पडटा सदांचे पुरी. एक्चुली ब्रेकाची गरज आसता काय ना हांव नको, पूण तरी आसतना आमकां तो ब्रेक घेवचोच पडटा. आमी खूच वेचनूय हांगाच बसून रावया तो एक दोन तीन मिनटां, तेन्ना मेरेन प्रेक्षकां न्हू पळयत रावात प्रायम. This is InfoMedia Prime Slot Network and you're watching Prime, your voice, your channel. ब्रेक झाल्या उपरांत प्रेक्षकांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक पाट खुशाल बरी देवकर. प्रेक्षकांनो आयज तुमचे भेटीक आलेले आसा एक टॅलेंटेड, एक हांव अपकमींग म्हणणं एक सुमराचें एस्टॅब्लीश जाल्लें कॉमेडियन कलाकार आमचे कोंकणी माचयेचे, जाका लांबडीक फुडार आसा आमच्या कोंकणी माचयेर. सांगपाचें म्हणल्यार ताच्या आंगान टॅलंट बोललेलें आसा. अशें न्हय की तें फक्त कॉमेडी करपाचेंच पुरतें तें लिमिटेड आसा, ताच्या आंगान साबार आनीकूय दुसरे तरेचे रोलूय करपाचे, तें करपाची तेजी शक्ती आसा. पूण तरी आसतना ताणें कॉमेडी पसंत केल्ली आसा जी जावन आसा गरजेची गजाल ह्या वेळार आमच्या कोंकणी माचयेक. बाय ग्लॅनी मिरांडा समेस्तांच्या नांवान, प्रेक्षकांच्या नांवान, प्रायम टिवीच्या नांवान ताका परत एक पावट ब्रेक जाले उपरांत येवकार दिता. येवकार ग्लॅनी बाय, खरें बरें दिसता म्हाका तुमच्या सारक्या यंगस्टर्स जे मे बी इन सिंगींग, मे बी इन टॅलंट सिंग एक्टींग, मे बी इन कॉमेडी, साबार हाच्या आदी आमचे प्रायम टिवीचेर येवन गेलेले आसात आनी आयज तूं पावलेलें आसा. एकदम बरी गजाल. एक्चुली कॉमेडी ही रोखतान आसूंक जाय एका मनशाच्या, बिश्टो आडीचो मनीस हाडून उबो दवरलो स्टेजीचेर आनी ताका कॉमेडी करूंक लायली ती ताच्या कडेन केन्नाच जमची ना. साबार पावटी तशें घडटा, साबार पावटी आपल्या कडेन कॉमेडी करूंक जाता म्हूण साबार कलाकार चड करून आमच्या गांवच्या तियात्रांनी म्हूण भितर सोदतात आनी आख्या तियात्राची सोबाय ओगडान उडयतात. पूण त्याच बराबर साबार कलाकारां आसात कॉमेडी करपी, जावं ते मेल्स जावं फिमेल्स आसात आमच्या गांवांनी आसात, आमचे नोदरे सामकार आसात, फक्त आमी चुकतात ते तांकां ओळखून काडपाक. तुज्या आंगान खरीच कॉमेडी आसा म्हूण कोणें पयलीं ओळखून काडली? लायक मुगे दाडागे हितून कॉमेडी कोतालें आनी तेदो म्हाका दाडा मुगे दाडा म्हणपाक लागलो बाय तूं कॉमेडी हितून आस, तूं कॉमेडी सारकी सोबत म्हण. मुगे फॅमिली म्हणपाक लागली तूं कॉमेडी हितून आस म्हूण, कॉमेडी तुका चड बरी सोद म्हूण. म्हणटकच तुज्या डाड्यान तुका आयडेंटिफाय केलें आनी डाडा बीन जावन आसता, बापूय जावन आसता खरो मनीस, खरो वडील जो आयडेंटिफाय करपी आपल्या एका भुरग्याच्या आंगान जी कॉल आसा ती सोदून काडूंक.
आतां मेरेन तूं कितले तियात्रांनी एक्टींग केलां आनी कोण ते फामाद तियात्रीस तांचे हितून तुवें कॉमेडी केले? फस्ट हांवें डॉमिनीक कारवालो तेगे हितून कॉमेडी केल्या आनी मागीर रियो द्या कोर्तालीं कॉन्सेप्शन दे तुवें आनी आनी जायचं आनी जाय म्हणजे नांवाचो उगडो आसना पूण तुवें गेल्लीं कितलीं वर्सां तूं आतां कोंकणी खेळ तियात्र म्हणजे खेळांनी आनी तियात्रांनी आसा साव कितलीं वर्सां तुका जालीं आतां? सद्या हांव 10 वर्सां आसतासो स्टार्ट केलोलें तें कंटिन्यू आसा म्हगेलें आनी आतां म्हाका 20 वर्सां. आतां कितें आसा ग्लॅनी बाय ह्या वेळार तुका म्हज्या सामकार हजारांनी लाखांनी लोक संवसारभर पळयता. आतां तुज्या सारक्या एका कॉमेडियनाक हांवें प्रायम टिवीचेर हाडलां, तुवें आमकां बॅट दिल्या, प्रेक्षक तुका पळयतात आनी म्हणटलेत की हांवें आजून पासून तुजे कडेन एक कांतारूय म्हणून घेवंक ना वो एक डायलॉग म्हणून घेवंक ना म्हणटा. म्हाका जाय आसलो सगळ्यांत पयलीं तुवें एक बऱ्यांतलो बरो कॉमेडी डायलॉग समज तर वेळार प्रेक्षकांक सामकार म्हणून दाखयल्लो म्हणजे कॉमेडी डायलॉग म्हणजे तो डायलॉग म्हणच्या आदी त्या डायलॉगाचें सिट्युएशन कितें, कित्याक लागून तो डायलॉग तुका म्हणचो पडटा कॉमेडी डायलॉग म्हणजे पार्टीचें नांव वो तें सिट्युएशन कित्याक लागून कोण कोण आसता त्या वेळार आनी अशें अशें आपल्याक पयलीं कितें म्हणटा ताका लागून आपूण कितें आन्सर करता समथींग लायक डॅट म्हणजे बॅकग्रावंड दिवन तुवें सांगलोलें आनीक बरो गोस्ती येवपाचो ताका आनी त्या प्लेचें नांवूय बीन. ओके सॅलीगे हितू हांव कॉमेडी करता आनी फस्टू तो म्हगे घोव आसोता आनी हांव तेगे बायल आसोता आनी तो म्हाका म्हणटा म्हणजे हांव ताका फस्ट स्टार्ट करता आरे सारा सारको हालोय रे बेगीनू जावं दी रे म्हूण तो घुडोता आनी म्हाका म्हणटा आगो कितें आलोय म्हणटा आरे मीर रे मीर रे मागीर तो म्हाका सांगता मागीर हांव ताका म्हणटा हो एक बाई सोसां हांव बाई सोसां चेडूं आनी हो 4 दिसांनी 4 वर्सां मातारो मातशें पासून लॉस दिसना रे तुका हे बाई सोसां चेडाक काजार जावपाकू आं तूं तुका सांगत हांव तूं तेंका सांगपा ना म्हळ्यार सांगपा ना म्हूण रियली म्हणजे हांवें पळयल्लो पळय आय वॉच इट हांवें तियात पळयल्लो तो आनी खरें म्हणचे जाल्यार खरेंच त्या डायलॉगान लोक भरपूर आसता एकदम बरी गजाल. आनी म्हाका त्याच बरोबर जाय आसलें ग्लॅनी बाय तुवें एक कांतार म्हणलेलें त्याच बरोबर सॅलीगे हितून कॉमेडी कांतार म्हणटा कोरस आलोय आलोय हात तुजे आलोय जोरोय जोरोय इफा तोर जोरोय कारांतले काम करना जाल्यार पळय मारून मारून तुजी हांव काडटा कोलोय आलोय आलोय हात तुजे आलोय जोरोय जोरोय इफा तोर जोरोय कारांतले काम करना जाल्यार पळय मारून मारून तुजी हांव काडटा कोलोय मारून मारून तुजी हांव काडटा कोलोय. म्हणजे जितली कला तुज्या एक्टिंगान आसा तितलो स्वाद तुज्या कांतारानूय आसा तुज्या आवाजांतूय आसा एकदम बरी गजाल. असली फ्यू कलाकार जी जल्मान येतात तांकां हो गूण आसता कॉमेडी करप कॉमेडी ही फकाणाची गजाल न्हू आसता कॉमेडी सांगात कांताराकूय तुज्या नीट येवपाक जाय आसता आनी तुका तो आवाज देवान दिल्लो आसा. आतां तुज्यो फुडल्यो येवजणी कितें आसात आनी तूं कितें करूं म्हणजे फुडले तियात्रांच्या मळार कितें करूंक सोदता? आतां हांव कॉमेडी करता आनी हेज्या फुड्या मुखार हांव लायक बरें कॉमेडियन जातलें आनी बरें करून दाखयता आनी जरूर जातलें दुबाव नासतना तुवें पूण तुज्या प्रोफेशनाक तुवें स्टीक जावपाक जाय म्हणजे तुवें चिटकोन रावपाक जाय तुज्या प्रोफेशनाक आनी तूं जेन्ना तुज्या प्रोफेशनाक चिटकोन रावतलें स्टीक जावन रावतलें दुबाव नासतना तुजें चिंतलेलें चिंतप शार्थी पावतलें. पूण ताच्या आदी तुका एक्चुली तुज्या मनान ल्हान आसतना कितें जावचें अशें दिसतालें म्हणजे आपूण लायफान तियात्रीस दिसना म्हाका म्हणून आनी कोण जातलें कशें आपूण लायफान जेन्ना हांव शिकता तेन्ना म्हाका एडवोकेट जावपाक जाय आसलोलें विचारलोली पूण तेज्या पयलें म्हाका लायक आसलोलें मुगे दाडा हेडान आसता आनी म्हाका तियात्रां हेडां काम करपाक चड लायक आसलेलें तेन्ना हांव मामीगे भटा घान लायक लिपस्टीक लायन एकलें कांतार म्हणटालें एकलें डायलॉग्स कितें कितें म्हणटालें म्हाका कोण आसलोलें तें जाणा आनी तें तसो म्हाका लायक सारकें तियात्रां. सो आतां तूं तियात्रांनी एक्टींग करता सॅली कॉमेडियन सॅली सारकेचे गाजलेले तियात्रिस्ताचे तियात्रान तूं एक्टींग करता लोकांचे नोदरेक तूं आयलें लोकांचो रिस्पोन्स तुका कितें आसा कितें म्हणटात लोक तुजे विशीं लायक म्हाका जायते लोकांनी म्हणा
बरो कॉमेडी कोत म्हूण आनी हेज्या फुडें बरो कॉमेडियन जातोलें बी म्हूण. आनी जरूर जातलें, दुबान आसना, कित्याक तो गूण तुज्या आंगान आसा. एकदम बरी गजाल. आतां समज तुका ह्या वेळार म्हज्या सांगता, प्रायम टिवीचेर आमचे हजारांनी लाखांनी लोक पळयता, खुद गोंयान पळयता. दुबान आसतना कांय जाणांनी सॅलीचो तियात्र पळयलो आसतलो, कांय जाणांनी पळोवंक नासतलो. कित्याक टी व्ही पळोवपी हो सगळो एकेच भाशेचो लोक पळयता अशें आसना. तातूंत म्हजे इश्ट, म्हजे फिल्म मेकर्स आनी साबार बाकीचे नांव आसता तियात्रिस्त आनी हें तें सगळे पळयतात. आतां समज म्हज्या सामकार तूं बसोन आसाय आनी तुका जे तरेन हांवें इंट्रोड्यूस केलां एक कॉमेडियन बऱ्यांतल्यान बऱ्यान हांगा नॅचरल गूण आसा म्हणून तुका एक समज बऱ्यांतली बरी ऑफर आयली बॉलिवूडान जावं, नॉट हॉलिवूड, बॉलिवूडान जावं, आमच्या गोंयांत तूं आपल्या फिल्मान एक्टींग करपाची, कॉमेडी करपाची, आनी तुका रिक्वेस्ट आयलो, तुका मागणी येयली जाल्यार तुजो रिस्पॉन्स कितें आसतलो? लायक तेश कोन येयलें जाल्यार वयतो हांव आनी तेंकांय मुगे उमेद देश म्हूण दाखयतलें बरें एक्टींग कोन्न आनी हेज्या मुखार. वेरी गूड, वेरी गूड. दुबाव नासतना जे तुका पळयतात प्रायम टिवीचेर ताणें तुजीं उतरां आयकलीं आसतलीं, जोखलीं आसतलीं, आनी दुबाव नासतना तुका ऑफरी येवंक शकता, कांय दुबाव ना तातूंत. आतां आनीक एक गजाल ग्लॅनीबाय जी म्हत्वाची गजाल जावन आसता. साबार चेडवां जीं आसतात जांच्या आंगान कलेचो गूण आसता, तियात्रांचो गूण आसता, तियात्रांत एक्टींग करपाचो गूण आसता, पूण स्टेजीर आजुनूय पावनात जशें तूं पावलां आनी बाकीचीं कलाकारां पावल्यांत. घोडे तांकां तांचो आवय बापायचो सपोर्ट आसना, घोडे तांकां बाकीच्यो कसलीं बंधन आसा वो तीं सॅल्फ भियेतात. तियात्रांत भितर सरप ही वायट गजाल वो बरी गजाल? लायक हांव सगळ्यांक मागतां, लायक तेंगे भुरग्यांगे कित वीश आहा ती आनी समज तियात्रां वयत जाल्यार पासून तेंक धाडाय आनी लोकांकूय कळील तेंच्यान करूं जाता आनी हेज्या फुडें तेंच्यान बी करूं जातो म्हूण. करेक्ट. म्हणटकूच तूं म्हणोंक सोदताय की सगळ्यांक, सगळ्या आवय बापायक वो तेंच्या रिलेटिव्सांक आनी समज तर एका चेडो मनशाच्या वा चेड्या मनशाच्या आंगान समज तर कला आसा तियात्रांनी भितर सरपाची आनीक तांची कला दाखोवपाची जाल्यार तांकां उत्तेजन दियात, तांकां धाडात, तांकां सपोर्ट करात. जशें हालींच आमच्या जायतीं कलाकारां आयल्यात तांचो आवय बापाचो तांकां भरपूर सपोर्ट आसा, तुका तुजो आवय बापायचो सपोर्ट आसा, तसो ताणें आवय बापायन त्या भुरग्यांक सपोर्ट दिवचो म्हूण. आतां ग्लॅनीबाय तूं खूब इनिशियल स्टेजीचेर आसा तियात्रांच्या मळार, तुका आजुनूय भरपूर काळ आसा, लांब डीक संवसार आसा तियात्रांच्या मळाचेर फुडें फुडें वचपाक. तरूय आसतना आयज तूं पोर्जुलटाय, साबार नांव आसता डायरेक्टर्स तुका आपल्या तियात्रांनी घेतात, ते वेळार तुका तुजीं इश्ट मित्रां आसात, हे वेळार तुका तुजें खास ऑडियन्स आसा, हे वेळार तुका आवय बापूय आनी तुका रिलेटिव्ज आसा, सगळ्यांक थोड्याच उतरां भितर तूं तांकां कितें संदेश दिवंक सोदताय, कितें सांगूंक सोदताय तुजो मोगाचो संदेश? सगळ्यांक विचार पयलो हांव देवा देव बरो कर म्हणटा, कित्याक म्हाका हें गूण दिलाय म्हूण तेणें आनी म्हाका ताळोय दिला आनी बरी कॉमेडी करपा, एक्टींग करपा म्हाका दिल म्हूण कृपा दिल्या म्हूण, ताका लागून हांव सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. एकदम बरी गजाल आनी खरेंच तुका तुका खरेंच देवान गुणांनी बोललां आनी तुका कलेचो सगळो गूण तुज्या आंगान आसा. ग्लॅनीबाय खरेंच बरें दिसलें म्हाका आयज तुका प्रायम टिवीचेर हाडून हे इनिशियल स्टेजीचेर तूं उचल्या पांवड्यार पावचें, तूं फिल्मांनी पोरजोळचें, तूं सगळे जाग्याचेर तुजें नांव उचल्या पांवड्यार उरचें आनी जेन्ना वेळ येतलो तेन्ना आनीक एक पावटी जरूय हांव जिवो आसल्यार तुका परत एक पावटी प्रायम टिवीचेर हाडटलो, तुजी बॅट घेतलो. आनी जें ग्लॅनी आयच्या दिसा म्हाका म्हज्या प्रायम टिवीक बॅट दिता ताचेकीन व्हडली बॅट तुजी हांव घेतलो. तुका थँक्यू, तुवें म्हाका तुगे प्रायम टी व्ही हाड म्हूण आनी लोकां मदीं. एकदम बरी गजाल. तर प्रेक्षकांनूय हें जावन आसलें ग्लॅनी मिरांडा आमचे उर्बी बोरीत आनी अपकमींग कॉमेडियन. प्रेक्षकांनी उसलें साबार आनीकूय अपकमींग, आनीकूय टॅलंटीड, आनीकूय वर्सटायल टॅलंटीड कलाकारां आमचे प्रायम टी व्हीचेर हाडपाची आमकां इच्छा आसा. प्रेक्षकांनूच आमची बॅट तुमकां कशी लागली, जरी तर तुमचे कितें फिडबॅक्स दिवचे आसात, जरी तर आनी कितें तुमकां सांगचें आसा, जरी तर तुमकां कितें कळोवचें आसा, वो जरी तर तुमकां खंयचो आनीकूय कलाकार तुमच्या नदरेंतलो जाका तुमी
जाका तुम्ही आमचे कडेन कॉन्टेक्ट करून दिवंक शकतात असले कलाकारांक आमी जरूर प्रायम टीव्हीचेर हाडटले. दर मंगळाराक रातच्या 9 वरांचेर पळोवंक विसरो नाकात आनी चुकय नाकात तुमची आवडटी कार्यावळ तियात्र तियात्रिस्त.